म्हज्या बाबुनीनू आयज पवित्र सभा जेजूच्या बोपयत नांवाची परब समोर उरता. द होली नेम ऑफ जीसस. आनी ह्या खातीर आयचो सेवाधर्माचो विशय जेजूचें नांव सोडयता मानून घेयात. म्हज्या बाबुनू, आमी 2 दिसाक जेजूचें नांव आमचे तोंडार घेता, कित्याक जेजूच्या नांवानूच आसा शक्ती आनी बळ. जेजूच्या नांवानूच आसा कुरपेची जोर. जेजूच्या नांवानूच आसा पेकोवणी. जेजूचें नांव विस्मिता मिलाग्री करतात. आनी ह्या खातीर बागोवन फ्रांसीस शावेर हेंच जेजूचें नांव घेवन गोंयांत आयलो. जेजूची बरी खबर आमकां सगल्यांक परगटूंक ही ताची उर्बा उमेद. पयलो एक क्रिस्तांव कसो आसलो, पूण जेजूक तो वळखतालो, पूण काळजांत ताणें जेजूक बगूंक नासलो. ही वॉज फार फ्रॉम क्रायस्ट. फकत जेजूचें नांव आयकल्लें, पूण जेजू ताच्या काळजांत रिगो नासलो. आनी ह्या खातीर घडये ताचें मन दुसरेंच आसलें, वेगळें आसलें, संवसारी मन आसलें. तो आपणाक नांव मेळोवन घेवंक सोदतालो. ही वॉन्टेड टू मेक अ नेम फॉर हिमसेल्फ. आपले जाणवायेन, आपल्या शिंपान एक भाशेन हुशार मनीस जावन एक बरें व्हडलें नांव आपल्याक कमोवंक सोदतालो. ही वॉन्टेड टू बिकम फेमस. पूण देवाची येवजण वेगळीच आसली. आनी ह्या खातीर बागोवन इनाज दे लॉयला उदेशी जेजू ताच्या काळजांत रिगलो. आतां जे जेजूक तो बिस्तो वळखतालो त्या नांवाची ताका अनुभव मेवलो. ही एक्सपिरियन्स जीजस इन हीज लायफ. आनी एके भाशेन जेजूच्या नांवान इतलो तो एक खुशाल जालो, दादोशी जालो की जेजूच्या नांवानूच तो मोगान पडलो. आनी ताचे भितर एक इच्छा उत्पन्न जाली, एक उजो कसो ताच्या काळजांत पेटलो की वचोन सगल्याक जेजूची बरी खबर हांव परगट्टलो. आनी ह्या खातीर भारत देशांत आयलो. तशेंच इस्ट गेलो तो जापानाक, इंडोनेशियाक आनी दुसऱ्या जाग्यांचेर. म्हज्या बाबुनू, आयज जेन्ना ही परब आमी समोर उरता, खऱ्यांनी जेजूच्या नांवाचेर आमी विस्वास आनी बावर दवरता काय? एक बरी घडणी आसा. एक मिलिटरी कॅम्प आसलें आनी ह्या मिलिटरी कॅम्पान जायते सैनीक जे आसले क्रिस्तांव आसले, पूण नांवाचे क्रिस्तांव आसले. ते तांकां जबर जेजूचेर विस्वास आनी बावात नासलो. ते मिसाक वचूंक जाय म्हूण वयताले. दुसऱ्या धर्माचे सोल्जर्स आसले, सिपाय आसले. तांचो कॅप्टन आसलो तो एक क्रिस्तांव आसलो, पूण तोय तितलो भावार्थी न्हय आसलो. आनी ह्या खातीर एक सैनीक तांचे मदें आसलो. तांचे मदें एक सैनीक आसलो, तो भावार्थाचो मनीस आसलो. ही हॅड ग्रेट फेथ. आनी ह्या खातीर तो जेजूचें नांव सगळेच वेळार घेतालो. आपल्याच्या जे सांगात्यांक, शिपायांक तो विश करतात ना, जेजूच्या नांवान तो तांकां विश करतालो. आनी जायते फावटी थोडे शिपाय तेजी फकाणां करताले. म्हणटाले, तूं कितें करताय? आयज कोण देवाचेर विस्वास बाबात दवरता? आयज मिलिटरी हॅज द पावर. हे भाशेन ताजी फकाणां करताले. ताचो कॅप्टन जो आसलो तोय ताजी फकाणां करतालो, मस्कऱ्यो करतालो. एक दीस एक ट्रक ग्रावंडाचेर आसलो. तो बोड्यान दवरलो थंयसर. आनी सिपायांक मागलें, जाचे लागीन जाता जाल्यार हो ट्रक ताणें स्टार्ट करचो. आनी जायते शिपाय वेतात आनी ट्रक स्टार्ट करूंक सोदतात, पूण ट्रक स्टार्ट जायच ना. तेन्ना तो कॅप्टन ह्या शिपायाची फकाणां कशी करूंक सोदतालो आनी म्हणटा, तुका जेजूचेर विस्वास आसा न्हय? यू बिलीव इन जीजस न्हू? यू बिलीव इन द नेम ऑफ हीज पावर ऑफ हीज नेम, जाल्यार तुज्यांनी जेजूच्या नांवान हो ट्रक स्टार्ट करूंक जाता. म्हजे बाबू, हो शिपाय एक सादो मनीस न्हू, ताका कांयच खबर नासलें कितें जाता तें. पूण तो मागणें केलें, ताणें जेजूक मागणें केलें आनी तो वेता आनी तो ट्रक स्टार्ट करता. आनी ट्रक स्टार्ट जाता धोपक्याकूच. सगळे शिपाय एके भाशेन सरप्रायज जाता, जाल्यार कॅप्टन ताजेहून अदीक सरप्रायज जाता. कॅप्टनाकूच समजना हो ट्रक कसो स्टार्ट जालो तो. कित्याक ज्या ट्रकाचे तो स्पार्क प्लग आसलो, कितें आसलें तें स्टार्ट जाता तेंच काडून उडयलोलें.
इट वॉज अ डेड ट्रक. तरी आसतना तो ट्रक स्टार्ट जालो आनी तेन्ना तो कॅप्टन पळोवंकूच चुकता. मुचे बाबू न्हू, खऱ्यांनी जेजूच्या नांवान शक्ती पदवी आसा आनी जेजूच्या नांवान आयज जायत्यो मिलाग्री विस्मितां घडटा. देखून आयचो सेवा जोर आमकां आजूच नियाळ करूंक आपयता. आनी पयले वाचपान आमी पळयता बागेवन सुवांव आपले चिटीन कांय बरे भाशेन आमकां प्रमाणीकपणान जिवंक आपयता. मोगचे बाबणू, बावतमा दिसाक आमकां नांव दिल्लें आसा आनी हे सुरवातेकूच बावतिजमाचे सुरवातेकूच जेन्ना आवय बापूय भुरग्यांक इगोर्जी त्या दाराशी हाडटा तेन्ना पादी विचारता आवय बापायक, तुमी तुमच्या भुरग्याक कितें नांव दितात? जायते फावटी आमी गडे पळयतात म्हणजे सुचोवणे प्रमाणे आमच्या भुरग्याक नांव घालतात. थोडी जाण बरीं नांवां घालतात, बायबलाचीं नांवां घालतात, साता भक्तांचीं नांवां घालतात, ओ कितें ताका सिंबॉलीक मिनींग आसा जाल्यार तसलीं नांवां घालतात. हें नांव गडे तांकां एके भाशेन भुरग्याची अस्मिताय खुणायता, द डिग्निटी ऑफ द चायल्ड. पूण गरजेचें म्हळ्यार ताचें नांव स्वर्गांत बरयल्लें आसा. आनी आयज देव आमकां एक एकल्याक आमच्या नांवान प्रमाणे वळखता आनी ह्या खातीर देवान एके भाशेन आमकां दर एकल्याक रचल्यात आमच्या नांवान ताणें आमकां आपयल्लीं आसात. आनी बावतमा दिसा आमचें नांव जेजूच्या नांवान मिसळ जाता. एके भाशेन जेजू क्रिस्ताक आमी नेस्तांव आनी एके भाशेन ताजे भाशेन आमी जावंक वावुरता. ह्या खातीर हें प्रमाणीकपणाचें देणें आयज जेची खबर केल्ली आसा तें आमकां दर एकल्याक जेजून भासायल्लें आसा. सो जेजूच्या नांवान आमचें नांव मिसळ जावन आमी जेजू सारकीं जावंक गरजेचें. देखून बावतिजमा दिसाकूच हें देणें आमकां मेळटा. आमी देवाची आपणायलेलीं आपुलबायचीं भुरगीं जावंक पावता आयज ताची खबर केल्ली आसा. देवान आमकां आपयल्यात आपलीं भुरगीं जावच्याक. कित्याक देवान जर तर आमकां पयलेच घडयतान आमच्या नांवान आपयलीं जाल्यार देव आमकां आपल्या नांवान पाठयता, जेजू आमकां आपल्या नांवान आमकां पाठयता. आनी ह्या खातीर जेजूची साक्षीदार जावंक आमकां दर एकल्याक उलो आसा. आयज हें आपणें आमी आमच्या जिवितांत आपणायता काय? आयज आमच्या नांवाचो मान एके भाशेन राखता सांबाळटा. गडे आमी जायते फावटी फेमस जावंक सोदता. शाफ्राशी शावराचें मन आसलें गडे संवसारीक बाबतीन वी वॉन्ट टू बिकम पॉप्युलर. आनी ह्या गडे जायते फावटी आमचें नांव गडे फेसबुकाचेर ट्विटराचेर सगळे कडेन येता, वी वॉन्ट टू बिकम पॉप्युलर. पूण क्रिस्ती जिवीत जिवन हांव जेजू गवायकी दिता काय? ह्या वरवीं म्हज्या नांवाची व्हडवीक हांव सांबाळटां. जें देवान जेजून म्हाका नांवान आपयल्लें आसा त्या नांवा प्रमाणे हांव जियेतां काय? जायते फावटी आमकां साता भक्तांचें नांव आसा, म्हाकाय जायते साता भक्तांचें नांव आसा. पण ह्या साता भक्ताक आमच्या जिवितांत एके भाशेन जिवंक आमी वावुरता. जायते फावटी जायते जाणांक फ्रांसिसाचें नांव आसा, हो फ्रांसिस्का म्हूण नांव आसा. तर त्या नांवा प्रमाणे आमी जियेता काय, जिवंक वावुरता काय? आनी ह्या वरवीं जेजू क्रिस्ताक आमी मान दिता. जशें सान फ्रांसीस शावेरान केलें, ताणें आपल्या नांवाची व्हडवीक जोडून घेतली जेजू क्रिस्ताचो खरो पाटलाव करून आनी जेजू क्रिस्ताक सगळ्यांक परगटून. आनी आयज शिवर्तमानान कांय बरे भाशेन जोआन बातिस्त एके भाशेन ओळखून घेता. म्हणटा हांव ल्हान जावंक जाय, तो वाडूंक जाय. हांव आयला ताची वाट तयार करपाक. जेन्ना दोन धर्माचे वडील येता जेजू ताचे लागीं विचारतात, तूंच तो मिसियस, तूंच तो एलिजा, तूंच तो प्रवाद्यांतलो जाची आमी एके भाशेन वाट पळोवन आसा. आनी जोआन बातिस्त उक्तेपणी सांगता, हांव न्हय तो, म्हज्या नांवाचे वडवी गायनाकात, पूण म्हज्या उपरांत येता ताच्या नांवाचे वडवी गायात. कित्याक हांव पुरतो न्हय ताचे वाणीचे वादी पर्यंत सोडूंक, पूण तो देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. तो ह्या खातीर जोआन बातिस्त ताका शेळी म्हणटा. जशें मेंढराक भेटयताले होम कशें पातकांचे बोक्षणे मागचे खातीर जेजू क्रिस्त येता आमचे पासत एके भाशेन म्हालगडो मेंढरो कसो आमचे आपले बलिदान कुसाचेर करून आपले पयत रोगतांतल्यान आमची पातकां धुवन काडपाक. आनी हेच ते बागेवन जो हांव शेवटाक म्हणटा, पातकांचे बोक्षणे दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आनी ह्या खातीर आमकां आमच्या वायटांतली तो सोडयता. जाल्यार आयज जेजूच्या नांवान सुटका आसा, सोडवण आसा. मुगचे बाबू, आय हॅव टू फ्री माय सेल्फ फ्रॉम सिन. जेजूच्या नांवान जेन्ना हांव जेजूच्या नांवान उलो मारता म्हणटा, सायबा हें पातकाचें कोत म्हाका आसा, हो हे वायट सोय म्हज्या जिवितांत आसा, ह्यो अडचण्यो म्हज्या जिवितांत आसा, तूं म्हाका तुजी कृपा दी. तेन्ना मोगचे बाब म्हणून ती विस्मीत आनी विलाक घडटा आमच्या जिवितांत, जशें सान फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत घडलें. ही चेंज हीज लायफ आनी तो जेजूचो जालो सारकोच. देखून आयज मुगचे बाब म्हणून आमकांय दर एकल्याक एके भाशेन उलो आसा. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा तो आयज तो जेजू आमच्या दर एकल्याच्या काळजांत आनी आमच्या जिवितांत जियेता. ही लिव्स इन अ हार्ट. आनी ह्या खातीर हांवें म्हजें काळीज आनी मन ताका उक्तें करूंक जाय. हांवें म्हज्या जिविताचें समर्पण ताका करूंक जाय, जशें बागेवंत सान फ्रांसीस शावेरान केलें.
आनी तेन्ना मुगोचे बाबणू आमच्या नांवाची व्हडवीकूय आमकां घालपाक मेळटली, आमी जेजूची नीज फाटलावदारां म्हणून. हो संदेश आमी आख्या वर्साक आमी आयकला. जेजूचे परगोटणार जायात. तो पयले सुवातेर आमी जेजूचे फाटलावदार जातात, उपरांत आमी ताचे परगोटणार जातात. ताचें नांव सगळे कडेन गाजोवंक. ह्या खातीर जेजूचें नांव घेवंक आमी भियेना. जावं आमचे वावराचे जाग्यार, जावं आमच्या समुदायांनी, जावं आमच्या घोराब्यांनी, जावं आमच्या पवित्र सभेच्या वावरांत खंय आमी आसा, थंयसर आमी जेजूचें नांव घेवन ताचो वावर आमी करता. आनी ह्या वरवीं आमी दाखयता की आमी जेजू क्रिस्ताची फाटलावदारां. वी डू नॉट फील अशेम्ड टू टेक द नेम ऑफ जीजस. आमी व्हडविकायेन जेजूचें नांव घेता. कित्याक आमी ताची खरी फाटलावदारां देखून. देखून म्हजे बाबून शावेर भिवंक ना जेजूचें नांव घेवपाक. आनी ह्या खातीर जेजूचें नांव घेवन जायते जाणांक ताणें कवेतेर केले, जायते जाणांक बावतीत दिले, जायत्यो आडकोळ्यो ताका आसल्यो खऱ्यो, पूण सगळ्यांक ताणें पार केलो कित्याक जेजू ताचे बरोबर आसलो. आयज मुगचे बाबून हेंच तें देणें आमी दर एकट्यान आमच्या जिवितान भोगूंक जाय. जेजू आमच्या सांगाताक आसा. ताचें नांव आमच्या आख्खे कुडीनूच एके भाशेन आमच्या रोगतांनी शिरांनी एके भाशेन धांवता म्हूण आमच्यान म्हणूंक जाता. आनी त्याचे कृपेनूच आमच्यांनी जायतीं बरेपण हाडूंक जाता आमच्या घोराब्यांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या समाजांत आनी पवित्र सभेंत. तर आयज ही चिंतना कल्पना मनान दवरतना जशें जॉन बातिस्तान जेजू क्रिस्ताची वाट तयार केली, ताच्या नांवा प्रमाणे लोकांच्या काळजांत ताचो मोग रिगयलो. आयज जेजू क्रिस्ताची वाट दर एकल्याच्या मनशाच्या काळजांत तयार करुया ताचें नांव घेवन. देखून आयज जेजूच्या नांवाक मान दितना आनी ताच्या नांवाक आमी साक्षी दितना, गोवायकी दितना आमी साफ भाशेन जावंक ताचें नांव आमच्या तोंडार घेवया सदांकाल. आनी एके भाशेन जेजूचे नीज फाटलावदार आनी परगोटणार जावपाक ह्या मिसान कुर्प आनी बोड मागून घेवया.